असेल हेल्थ ऑफिसर अर्बन हेल्थ सेंटर मारगाव. आज आमच्याकडे कोविडाचे केसीस स्लाइटली वाढ जावपाक लागले. या निमतान हांव लोकांक सांगू सोदता की लोकांनी कोविड वॅक्सिनेशन आसा जो फर्स्ट डोस सेकेंड डोस आनी प्रिकॉशनरी डोस हो घेवचो. आनी हे वॅक्सिन एकच जे आसा आमचे कडेन प्रिवेंट करपाक वो सिरियस कॉम्प्लिकेशन जावपाची जे प्रिवेंट करपाक हो एकूच रस्तो आसा. ताका लागून ह्या सगळे जे लोकांनी अजून पर्यंत फर्स्ट डोस सेकेंड डोस प्रिकॉशनरी डोस ज्या घेवना त्यांच्यांनी घेवचो. आयज पासून आमच्या गव्हर्नमेंटान आजादी का अमृत महोत्सव हो जन अभियान चालू केल्ले आसा. जो आयज पासून 15 जुलय ते 30 जुलय पर्यंत हे आमच्या सेंटरान डेली हे वॅक्सिन चालू आसा. कोविशिल्डाक वॅक्सिन दितले 9 सकाळचे 9 ते पर्यंत 4:30 पर्यंत आमी हे वॅक्सिन दितले. हितून डिफरन्स आसा वो आमी पयलो प्रिकॉशनरी डोस जो आमी 9 महिन्यांनी दितालो तो आतां आमी 6 महिन्यांनी केल्लो आसा. जो ज्यांच्यांनी सेकेंड डोस दिल्या उपरांत 6 महिने जाला त्यांच्यांनी आतां बेगोबेर येवन हे आमची दिसाचे 15 75 डेज दिल्ले आसात त्यांच्यांनी हो डोस प्रिकॉशनरी घेवचो. आनी आपूण प्रोटेक्शन दवरचें आपल्याक चव करून ताचें परत एक दीस तितून ती हे जे सिवियर फॉर्म आमकां कॉम्प्लिकेशन जावपाची ती आमकां कमी जातली. तितले आमचे डोस वॅक्सिनेशन वाडटले जे फर्स्ट डोस सेकेंड डोस आनी प्रिकॉशनरी डोस इवन आमच्या भुरग्यांकय ती वॅक्सिनेशन जे आमकां प्रोटीन दिले हे करचे. ही म्हाजी विनंती आसा लोकां कडेन की आमच्या सेंटरान 9 सकाळचे ते 4:30 पर्यंत हे वॅक्सिनेशन चालू आसतले. हो डोस तुमी येवन घेवचो हीच म्हाजी विनंती. आयचो रिस्पॉन्स कितें आसा आतां पासून वॅक्सिनेशन आमी हो प्रिकॉशनरी डोस आमचे कडेन हो रिस्पॉन्स वाडपाक जाय कमी आसा. आनी जशें आमकां गव्हर्मेंटान आमी तुमकां सांगलां की हो आतां डेली डोस चालू आसतले तुमी हे सकाळीं आमचे कडेन येवचे ह्या टायमार येवचे आनी वॅक्सिन दिवचो. आनी जास्तीत जास्त आमचो प्रिकॉशन जो आसा 100% आमचे जावपाक जाय. हे प्रिकॉशन ज्यांच्यांनी सेकेंड डोस जो घेतला आसा आनी त्यांचे 6 महिने कंप्लीट जाल्ले आसात त्यांचे 100% जावपाचो हो आमचो प्रयत्न. जास्त लोकांनी येवचे आनी हो जो आमच्या गव्हर्मेंटान आतां दीस वाडयला त्यांचे तुमी उपेग करचो जे करून आमचो हो जो कमी लोक येता हो अजून कोण घेवचे आसा गांवांत येवचे त्यांच्यांनी आमचे कडेन येवन हे वॅक्सिन घेवपाचो प्रयत्न करचो आनी आमची हे सगळे प्रोटेक्शन जावपाक आमी प्रयत्न करचो. वॅक्सिनेशन इज फ्री वॅक्सिनेशन हे आमचे फ्री आसा. हे आतां पळय सगळे डोस आमच्या गव्हर्मेंटाक फर्स्ट डोस सेकेंड डोस आनी प्रिकॉशनरी डोस फ्री आसा. आनी हो आतां पयलीं आमी काल पासून 18 वर्सांचे आनी 60 वर्सां मदीं जे आशिल्ले ते आमी प्रायवेटान तांकां पयशे दिवन घेवचे पडटा. आतां हे गव्हर्मेंटान महोत्सव जन अभियान चालू केल्ले आसा. हो डोस फ्री आसतलो आमचे कडेन जो तुमी प्रायवेटान वचून घेताले जे 60 वर्सांचे पयलीं जाले म्हणटकच फ्री दिताले आमी. आनी 18 ते मदीं आमी तांकां पयशे दिवन प्रायवेटान घेवचे पडटा. हे आतां आमचे कडेन गव्हर्मेंटान जाल्लें आसा. ह्या दिसाचे तुमी लाभ घेवचो आनी हे वॅक्सिनेट करून घेवचें.